प्रदीप गांवकार, प्रोग्राम एंड डेव्हलपमेंट ऑफिसर, कला अकॅडमी गोवा. इश्टानो, कला अकादमीची अंदूची तियात्र सर्त व्हडा उमेदीन आनी मोठ्या दबाज्यान पार पडली. गोंयच्या समेस्त तियात्र पळोवणाऱ्यांनी, तियात्र मोग्यांनी ह्या तियात्र सर्तीक उप्पाट असो प्रतिसाद दिलो आनी ती जैतिवंत केली. म्हाका ह्या खिणाक सांगपाक खूब खोस भोगता. कला अकादमीचो तियात्र दीस, तियात्र डे, आमी बुधवारा तारीख 23 एप्रील सांजेच्या 4 वरांचेर कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत घडोवन हाडटा. ह्या सुवाळ्याक गोंय राज्याचे भोवमानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. तेच बरोबर गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री तशेंच कला अकादमीचे भोवमानादीक अध्यक्ष गोविंदबाब गावडे ह्या वेळार खासा निमंत्रीत म्हणून उपस्थित आसतले. तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथोनी बार्बोजा हे ह्या वेळार व्यासपीठाचेर उपस्थित आसतले. तुमकां खबर आसा की अंदूची तियात्र सर्त ही कला अकादमीची 50वी तियात्र सर्त. फाटलीं 50 वर्सां कला अकादमीन सातत्यांत ही स्पर्धा घडोवन हाडल्या आनी तियात्र दिसाच्या निमतान आमी गोल्डन जुबली सेलेब्रेशन ऑफ तियात्र कॉम्पिटिशन मनयतात आनी हे निमित्त धरून ह्या वेळार फाटलीं 50 वर्सां ज्या संस्थांनी ह्या स्पर्धेन पयलें इनाम मेळयलें त्या सगळ्या संस्थांचो भोवमान आमी भोवमानादीक मुखेलमंत्र्यांच्या हस्ते करतले. तेच बरोबर फाटल्या 50 वर्सांच्या तियात्र सर्तींत ज्या कलाकारांनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत इनामां मेळयल्या आनी ह्या तियात्र सर्तींत आपलें योगदान दिलां त्या 50 कलाकारांचो कला अकादमीच्या वतीन भोवमान जातलो. म्हाका विनंती करीनची दिसता सगळ्या तियात्र मोग्यांक, तुमी ह्या तियात्र डेच्या दबाज्याक 23 सांजेच्या 4 वरांचेर मुजरत वेळ काडून तुमी जशे तियात्राचे परफॉर्मन्स मोठ्या उमेदीन पळयतात तशेंच ह्या दबाज्याक तुमी हाजीर रावचें आनी तियात्रा वयलो मोग तुमचो परगटो हाडचो. देव बरें करूं.